भुरगीं आतां भुरगीं सांबाळटाय सो म्हाका हें ट्रेडिशन जें आहा हें सांबाळपाची गरज आहा आतां तें ट्रेडिशन आहा तेच भाशेन डिजिटलायज जायत आहा संवसार मुखार पावत आसतलो मुखार घडये आमकां तुमचे भाशेन अशें रिपोर्टर आसपाना घडये रोबोट येतले आमकडे घेवपाक MLA घडये रोबोट जायत आमी आसपाना घडये इलेक्ट सो हें जायत आसतलें सो डेव्हलपमेंट जायत आसतलो पूण डेव्हलपमेंट हॅज टू बी इन पार विथ ऑल आवर लोकल्स सो आमगे आज एकूच मागणी आली असेंब्ली की जो ऍप आहा एग्रिगेटर ऍप आहा वो ऍप हाडलो जाल्यार सरकारान वो ऍप हाडलो जाल्यार सरकारा कडेन सद्याक तुमचो जर गोंयभर परिस्थिती बंदूक आनी गन बन घेवन शुटींग बुटींग चलता तुमी ऍप हाडलो जाल्यार शुटींग आनी न्हू तुका गाडी आनी मनीस देखून कोण मेळपाना असले ऍप हाडलो जाल्यार सो हे इज गोइंग टू बी अ बिग व्हडलो क्रायम सिनारियो जातलो आनी वो क्रायम सिनारियो एवॉयड करपाक हो एग्रिगेटर ऍप पॉलिसी जी आहा ती स्क्रॅप करपाची गरज आहा आनी हेज्या मुखार कोणाकूय ऍप घेवन गाडी तेंको येवन केलें म्हाका दिसता शूड नॉट बी अलाउड सो दिस इज वॉट इज गोइंग टू बी डिस्कस्ड डिजिटलायज करपाक एवरीबडी इज रेडी पॉझिटिव्हनेस आहा सगळ्यांगेले की म्हणचे डिजिटलायज म्हणचे कितें तूं हॉटेल ए हांगा गेलो ते ए आसोन कस्टमरा समज कळपा जाय थिंगसो मडगांव वचपाक कितले पयशे थिंगसो मडगांव वचपाक समज 1000 रुपये तो 1000 रुपये जीपे करपाक या हॉटेला नावाचेर धाडपाक तें कोणा प्रॉब्लम ना डिजिटलायज करपाक बट एग्रिगेटर ऍप पॉलिसी हॅज टू बी बॅन्ड बिकॉज इट इज ओनली गोइंग टू क्रिएट अ लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन कितले जाणांक आपयले तुमकां भितून ते मी काउंट दिलो हांव आमगे जे थोडे एसोसिएशन ज्या वांगडी आहाय तेंगेन हांव वयता आय थिंक अराउंड फ्यू मेंबर्स वील बी अलाउड पाटीदार योगेश रोहन यो बेगीन यो बाबा रोहन येलो रोहन सांग कितें आतां सीएमान आपयल्या तुमकां आयज अशें तुमकां खबर आसा सीएमान काल मिटींग कॉल आउट केला आनी त्या मिटींगेक आमकां आपयला म्हणून आमी सगळे हांगा येयल्ले आसा कितली असोसिएशन आहा टोटल तुमी ऑल अक्रॉस गोवा जितली असोसिएशना तितली अक्रॉस गोवा जितली असोसिएशना प्लस थोडे ट्युरिझम स्टेक होल्डर बेश्टे सपोर्टाक येयल्ले आसा टॅक्सी आहा काय रेंट ओनली टॅक्सी विथ रिगार्ड्स टू टॅक्सी जी गायडलायन्स काडलेली पॉलिसी 2025 ते विथ रिगार्ड्स टू दॅट ओके मग कितल्या जाणांक अलाव करता म्हणले सगळ्यांक डेलिगेशन 25-30 जाणांचे अलाउड करता थँक्यू तुम्ही राहा तुम्ही सिलेक्ट करून दवरल्या येस येस तुम्ही फाटी फाटी येऊ नका मग ते पुढे मेहनत राहा ते किती ते करा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर एक बरी बुद्ध घालपाची आणि आमचो विषय हा हो आमचो पोटाचो विषय हा आमचो विषय जो हा हो धंद्याचो विषय हा हो सुटावो करपाचो सो तेका लागून आयज आमी येयल्या तुमकां खबर आहा आमी ती गायडलायन्स हाडल्या सरकारान प्रायव्हेटायझेशन करपाक धंद्याचो सो मेच्या 20 तारखेर हाडलेली आणि तो कोण IAS ऑफिसर आहा अभिषेक परिमार म्हणून तो आणि ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हे षडयंत्र करून हेंच्यांनी हाडलेले सो ते हाडटाना आमी सगळ्या आख्ख्या गोंयान वॉयस रेज केलो की हे बहुजन समाजाचे सगळे व्यवसाय जे आहा बहुजन समाजाच्या गोमंतकीयाच्या हातीन ते सोंपतले म्हणून आणि वॉयस रेज करताना आमी सगळ्या आमदारांक मेळ्ळे सगळ्या मिनिस्टरांक मेळ्ळे तेंच्यांनी सांगलें की ही गायडलायन स्क्रॅप जातली म्हणून ती गायडलायन स्क्रॅप जाली ना आमी एक आशा घेवन बसले पावसाळी अधिवेशनात की बाबा ती स्क्रॅप जातली म्हणून सो पावसाळी अधिवेशनात खुबशा विरोधी आमदारांनी आणि रुलिंगेच्या आमदारांनी विशय रावन घेतलो की ही गायडलायन स्क्रॅप करपाची आणि हे व्यवसाय आहा ते सारखे ऑर्गनायज करून गोमंतकीय हातीन दिवपाचे म्हणून एक बरी आशा थंय दिसली आमकां दिसलें की विशय रिजॉल्व जातलो म्हणून तेच्या पयलीं जो सरकार हांगा गोंयांत भाजपा सरकार तेज्या अध्यक्षानूय स्टेटमेंट केलें की हे नीच गोंयकारांचे बहुजन समाज धंदे तेंच्या हातीन उरपाक आमी सपोर्ट करतले म्हणून आमकां बरें दिसलें आनी सीएमान सांगलें की असेंब्ली जाली 20 ते 25 ऑगस्ट पासून तेच्या इन बिटवीन आमी मिटींग घेतली तुमचे कडेन आनी विशय रिजॉल्व करतले म्हणून जाले पडते 19 तारखेर गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री यांच्यांनी एक कॉन्फरन्स घेतली आणि ते कॉन्फरन्स वॉज चेअर्ड बाय
गोयचो सीएम प्रमोद सावंत आणि ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिनो त्यांच्यानी चेड केले अलॉंग विथ द जीसीसीआय प्रेसिडेंट मिसेस दोंड त्यांच्यानी चेअर करताना एक विकसित गोय 2037च्या अंतर्गत कॉन्फरन्स घेतली. कॉन्फरन्सान तर ओला उबर आणि रॅपिडो आणि गोवा माइल्स हे एग्रिगेटराक आपण त्यांच्यानी मिटिंग घेतली आणि त्यांच्याकडे गोमंतकेचो विषय सॉल्व्ह करपाक जालो ना. तेका लागून आम्ही फाटले 2 दीस भरपूर वॉइस रेज केलो कित्याक हो गोमंतकीचो विषय आहा तो रिसॉल्व्ह करपाचो म्हणून. सो काल सांजचे आमकां एक पोस्टल बॅटाचे आमदारान फोन मारलो आणि सांगले की सीएमान तुमकां आयज आपयला 11 सुमार म्हणून. सो आयज आम्ही एक बरो रिझल्ट घेवपाक गेला. ही गायडलायन स्क्रॅप करपाक 1 पॉयंट अजेंडा घेवन येयला की गायडलायन स्क्रॅप जावंक जाय म्हणून. सो तेका लागून आयज आमी हांगा येयल्ले आहा. सो हो प्रश्न आहा तो आमच्या पोटाचो आहा, आमच्या व्यवसायाचो आहा. ही जाय गायडलायन्स आहा ती प्रायव्हेटायझेशन करतली धंद्याची. ही गायडलायन स्क्रॅप जातली तेन्नाच नीज गोंयकारांचे धंदे गोंयकारांच्या हातीन उरतले. आणि आता पासून आमी रावल्या एक सरकार एक चवथीक आमकां बरी भेट दितलो म्हणून आशा बाळगिता आणि ती गायडलायन स्क्रॅप जातली म्हणून आशा बाळगिता. नाल्यार व्यवसाय नेस्तनाबूत जातले, इतिहास जातले आणि आता ती जनरेशन आमच्या नावान गाय सोदले की बाबा हे धंदे गोमंतकेच्या हातीन या जाणट्यांनी दवरूंक जाय म्हणून. सो हीच किती लढाई आमची. सो होप फॉर अ गुड रिझल्ट. थँक्यू. मीटिंग आहे आय डोंट नो आशा बाळगुया जातले म्हणून कित्याक या सरकाराचेर म्हाजो काय विश्वास ना. बट बाकीचे पळयत बाकी टॅक्सीकारांचो गोमंतकेचो जे कोण ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डर आहा त्यांचो विश्वास आहा. सो त्यांच्या विश्वासार आम्ही एक विश्वास दवरया आणि ते सगळे वयर देवाच्या विधाताचेर दवरया. बाबा तेणी एक बरी बुद्ध घालपाची ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक तो अभिषेक परिमल IAS ऑफिसर आहा तेजेर आणि सीएमाचेर बरी बुद्ध घालपाची आणि खंय तरी गोमंतके धंदे गोमंतके हातीन दवरपाचे म्हणून. खंयच्या आमदारान तुमकां फोन करून सांगले की आयज मिटींग जातली म्हणून? वन ऑफ द कोस्टल MLA. वन ऑफ द कोस्टल MLA. कोस्टल MLA मायकल वन ऑफ द लिसन वन ऑफ द कोस्टल MLA. हांव ज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन रावता त्या आमदारान म्हाका सांगले, बाकीच्या आमदारांनी आपापले मतदारसंघातले टॅक्सीकारांक सांगले. मागीर जे झोनल एडिटीज आहा म्हापशेच्या एडिटीन आपल्या ज्युरिस्डिक्शनान, पणजेच्या एडिटीन आपल्या ज्युरिस्डिक्शन म्हणजे एक्चुअली इट्स लायक त्यांच्यानी सगळ्यांक सांगून आपयला. सो म्हाका येयलो आमच्या स्थानिक आमदाराचो. वन टाइम सगळ्यांक कॉल पावला. वन टाइम सगळ्यांक कॉल पावला आणि डेलिगेशन गेला. तुझं 30 जाणांचे डेलिगेशन हांगासर आमी सिलेक्ट केल्ले आहा. सेट ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डर टॅक्सीकार मेजॉरिटी ना प्लस तितून आमी थोडे ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डरांचे डेलिगेशन धाडलेले आहा. सो आता विषय हा पोटाचो आणि विषय पोटाचो रिसॉल्व जायसर होईल लढा आसतलो. सरकाराक सांगता की हो विषय हा तो रिसॉल्व करपाचो नाल्यार हेजेपेक्षा व्हडले जन आंदोलन जातले. जे जन आंदोलन गोंयान केन्नाच जावंक ना तेच्या पेक्षा व्हडले जन आंदोलन करपाक आमी समर्थ आहा. सो सरकारान हो विषय रिसॉल्व करपाचो. थँक्यू. आणि तुमकां मिडियाक व्हडली थँक्यू हा कित्याक जाणा आमी आमचे पोट गोंयकाराचे पोट गोंयकाराचे धंदे वाचोवपाक माझी तरी लढाई 2014 हांव जेन्ना ओला हांगा गोंयान हाडलेलो तेन्नाच्यान आणि तेन्नाच्यान हे लढाई एकूच घटक हांव परत सांगता एकूच घटक म्हणजे पत्रकार, प्रेस मिडिया, सोशल मिडिया, पत्रकारांनी आमकां खूब प्रिंट मिडिया आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आहा. तुमच्या सपोर्टाचेर अजूनय आमचो लढत चालू आहा आणि हेच्या फुडें लढत चालू आसतलो. आणि फुडें जर विषय रिझॉल्व जालो जाल्यार देवा साहेबा बरी गजाल. जायना जाल्यार तुमच्या कुस्तार आमी जन आंदोलन करतला. आमकां गोंयचे गोमंतकेचो सपोर्ट जाय आणि तुमी सपोर्ट करता आमकां खबर आहा. थँक्यू. मोपा कोणा व्हर बाबू हांव सांगता
तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.